अशें आमी पेपरांनी व्हॉट्सॅप फेसबुकाचेर वाचतात आनीक हेजे पयलीं येताल्यो न्यूज खूब तशें म्हाका दिसता एक 4-5 जाण बेगीन येवपाक तयार आसात अशें एक सगळ्याक हें चल्लां पूण आमकां दुसरे घेवन दुसरे पार्टीचे मनीस घेवन आमकां आमचे सहकारी आसा पळय गोवा फॉरवर्ड आसूं इंडिपेंडंट आसूं आनी MGP आसूं तांकां दुखोवपाचें ना कारण ते विश्वासान आमचे बरोबर रावले स्पेशल करून आमचो CM केंद्रासून बरो पोस्ट आशिल्लो जो रक्षा मंत्री आशिल्लो एक 5 जाण टिमी भितरलो 5 रँका भितरलो एक मिनिस्टर सोडून आयिल्लो आसा तेंच्यांनी ताका चीफ मिनिस्टर गोंयचो केला ह्या आमच्या सहकारी पक्षांनी आनी आमकां दुसरी पार्टी फोडून आमकां कांयच हें करपाचें ना आमी आसा तेंच इक्वेशन घेवन 22 जाणांक घेवन फुडें वचपाचें आसा आनी तेंच सरकार 5 वर्सां टर्म पूर्ण करतलें हांव काँग्रेसीक चॅलेंज करतां तेंच्यांनी उघडपणे एक आमदार येता म्हणून पक्षान एकूच नांव सांगचें हांव 5 नांवां सांगपाक तयार आसा काँग्रेस पक्षाची 5 नांवां. Meanwhile, the state BJP president has confirmed that Chief Minister Parrikar is in good health and will arrive in Goa on 8 September and will soon travel to Delhi to discuss the mining ban issue with the central group of ministers. सांगलें की 8 तारखेर सकाळीं आपूण पावतलो म्हणून कारण 8 तारखेसून मागीर तेका बरें स्वास्थ्य जालें तें दिल्ली 9 तारखेर आमची नॅशनल एक्झिक्युटीव मिटींग आसा थंय अटेंड जातलें आनी मागीर 10 तारखेक मायनिंग संदर्भात थंय मंत्र्याक बाकीचे ग्रूप ऑफ मिनिस्टर तांकां मेळून हो आमचो मायनिंगचो प्रश्न सॉल्व करपा खातीर तेंचो प्रयत्न आसतलो 10 तारखेर आनी वतना तेणें सांगलेलें बी आपूण 8 तारखेर येतलो म्हणून आनी तेजे भितर डॉक्टरान तांकां बरो आसा म्हणून हें केल्लें आनी रावपाची गरज ना टेस्ट तेजी काल जाली सगळी पॉझिटीव आसा बरी आसा आनी त्या हेतूंतल्यान ते गोंयान येतात. Video journalist Abhijit Jadhav from Panjim for HCN.